नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. गोंय ल्हान पूण सोबीत गोंयची अस्मिताय, संस्कृती, परंपरा आनी वेगळेपण सांबाळून गोंय सरकारान गोंयची उदरगत करची अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हटलां. 40व्या गोंय घटक राज्य दिसाच्या कार्यावळींत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. We are always saying Goa is a small state. Rather, we can say Goa is a beautiful state. Small is always beautiful. It is a living civilization shaped by the centuries of cultural exchange, intellectual openness, maritime enterprise, and social harmony. From the ancient temples and magnificent churches to its music, literature, and festivals, Goa represents the very essence of India's pluralistic spirit. ह्या वेळार माचेर गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभेचे खासदार हाजीर आशिल्ले. मुळावी बांदावळ, शिक्षण, भलायकी, डिजिटल गव्हर्नन्स ह्या मळार गोंयान उल्लेखनीय कामगिरी केल्या. हांगाची गोंय कर्मचारी निवड आयोगा वतीन केल्ली पारदर्शक नोकरी भरती प्रक्रिया तोखणायची आसा. स्वताची अस्मिताय तिगोवन दवरून उदरगत साध्य जाता हें गोंयान दाखोवन दिलां. गोंयान ब्लू अर्थवेवस्थेन टिकाऊ उदरगतीन देशाचें फुडारपण करचें अशें उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हटलां. Goa witnessed significant development in infrastructure, education, governance, while preserving its unique cultural identity. The state has witnessed remarkable strides in infrastructure, education, healthcare, tourism, digital governance. Recruitment becomes so transparent in this country, and that is starting from Goa, that I appreciate. While preserving Goa's rich cultural heritage and unique identity, at the same time, we have to progress. केंद्रीय कृषी आणि शेतकरी कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी आयज सांगलां की खेत बचाव अभियान ही शेती, शेतकरी आनी गांवांक जोडपी एक व्यापक राष्ट्रीय मोहीम घडोवपाक जाय. नवी दिल्लींत खेत बचाव अभियानाच्या तयारी संदर्भात आयोजीत उच्या पावड्याच्या बसके वेळार ते उलयताले. बसके वेळार तांणी म्हटलां की साऱ्याचो संतुलीत आनी विवेकपूर्ण वापर, हवामानाची आव्हानां लक्षांत घेवन शेतकारांक वेळार सल्लो दिवप, पंचायत स्तराचेर सक्रीय सहभाग आनी योजनांचे लाव थेट गांवां मेरेन पावोवपाचेर ह्या मोहिमेचो भर आसतलो अशें तांणी मुखार सांगलां. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी आयज हिंदी पत्रकारिता दिसा निमतान हिंदी भाशेक समर्पीत पत्रकार, लेखक आनी संबंधितांक शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडिया वयल्या एका पोस्टान श्री बिर्ला हांणी म्हटलां की हिंदी पत्रकारितेन भौशीक जाणीव जागृत करपा खातीर, लोकशायेक घटमूट करपा खातीर आनी लोकांच्यो भावना प्रतिबिंबीत करपा खातीर एक प्रभावी माध्यम म्हणून काम केलां. इलेक्ट्रॉनिक आनी आयटी मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज ग्रेटर नोएडाच्या सूरजपुरांतल्या लोहम प्रकल्पाक भेट दिली. प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना श्री वैष्णव हांणी सांगलें की जायत्या आधुनीक तंत्रगिन्यानान लिथियम बॅटरी आनी कायमस्वरुपी चुंबकाची म्हत्वाची भुमिका आसा आनी हे भारतान तयार करचें आनी ताचें तंत्रगिन्यान देशान विकसीत करचें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो दृश्टिकोन आसा. ह्या दृश्टिकोना प्रमाण लोहम नांवाच्या उदेत्या स्टार्टअपान एक जटील तंत्रगिन्यान यशस्वीपणान तयार केलां अशें तांणी मुखार सांगलें. लष्कर मुखेली जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी आयज सांगलां की भारतीय सशस्त्र दळ उच्या ऑपरेशनल अलर्टाचेर आसून परिस्थिती प्रमाण फुडल्या लष्करी कारवायेची गरज पडल्यार ऑपरेशन सिंदूर 2.0 खातीरूय सज्ज आसा. पुण्यांतल्या खडकवास हांगच्या राष्ट्रीय संरक्षण अकादमीच्या 150व्या पासिंग आउट परेडीक ते संबोधीत करताले. कळवणी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. ताका कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसपाक जाय. अर्ज करपाक निमाणी तारीख 1 जून 2026 अशी आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क करचो. क्रिकेट बायलां क्रिकेट सर्तीन आयज ब्रिस्टल हांगा दुसऱ्या T20 आंतरराष्ट्रीय खेळान भारताचो सामनो येजमान इंग्लंड कडेन जातलो. हो सामनो भारतीय वेळा प्रमाण सांजे 7 वरांचेर सुरू जातलो. बेरेस्तारा चॅम्प्सफोर्ड हांगा जाल्ल्या सलामीच्या सामन्यान 38 धांवड्यांनी दणदणीत जैत मेळ्ळ्या उपरांत भारतान मालिकेन 1-0 अशी आघाडी मेळयल्या. हवामान भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत उत्तर प्रदेश, बिहार, ओडिशा, तामिळनाडू, पुंडुचेरी, कराईकल आनी अंदमान आनी निकोबार जुंव्याचेर खूब व्हड पावस पडपाचो अदमास काडला. तशेंच हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, राजस्थान, विदर्भ, छत्तीसगड हाचेर गारो पडपाचो तशेंच वादळ वारो वांगडाच गडगड येवपाचो अदमास IMDन उक्तायला.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.